Mana Sports Club stormed into the next round of the Benolim Villagers Cup by defeating United Club of Varna with 3-0 win. The match was played at St. John the Baptist Panchayat ground. Fraser Fernandez fired Mana into an early lead in the 8th minute. Despite Varna increasing the pressure in the second half, Mana keeper Prakash Joshi stood tall with crucial saves. Joivin Carnero tormented the United Club of Varna backline with blistering runs, while Varna's Samuel Miranda made some fine stops to keep the scoreline in check. Jovel Martins doubled the lead in the 32nd minute, and Fraser sealed the win with his second goal in the dying moments. आज ही आम्ही दांडे ग्राउंडार आसा. आज बेनावली विलेजेस कपाची आयची गेम खेळ्ळ्या मायना कुर्तोरी आणि युनायटेड क्लब वेर्ना. सो ही गेमचो एंड निकाल जाला 3-0 वेर्ना जिखल्या. पूण गेम इक्वली गेल्ली बरी आशिल्ली, पूण दोनूय टिमीचे कितें बेंच स्ट्रेंथ नाशिल्लो तेंचे कडेन. सो वेर्नाक लागून ताका लागून मातशें ते बॅक फुटाचेर पडले आनी कितें मातशें फर्स्टूच तेंचेर तो गोल पडलो. सो ते कितें जालें मागीर ते ड्रॉ करपा लागून ते चड मातशें वयर वचपाक लागले, अटॅकींग खेळपाक लागले. सो तेंकां ते मातशें बॅक फुटार गेले आनी पावसूय मदीं मदीं पडलेलो. सो पावसाकूय लागून वेट फील्ड आशिल्लें. सो ते मिडफिल्डाक मातशें ते आनी फॉवर्डाक मातशें ते बॉल कंट्रोल करपाक त्रास जाताले. पूण सेकंड हाफ ते फूल डॉमिनेट केलां मायना कुर्तोरीन आनी सुद्दां पडटा आशिल्लें. पूण तेंचे वेर्नाचे किपरान लास्ट 10 मिनटां म्हणल्यार खूब सेव केल्ले. नाजाल्यार हो स्कोर जो आसा तो हेज्याहून चड सुद्दां जाता आशिल्लो. एवरेज गेम आज बरी गेली आनी फाल्यांची गेम आसतली. फाल्यां एक रावंडार बेनावली खेळटा आनी CSC कांसावले.